भाग्यवंत पावलून कलस्कारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, तुमी देवाची विंचून काडलोली, पवित्र केल्ली आनी भोव मोगाची पोरजा, देखून तुमी दयाळ मोवाळ काळजाची, बोली खालती, दुलोब आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्याचेर गाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. सोम्यान तुका भोगशिलां तशींच त्याच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. पूण ह्या सगल्या वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूं, कित्याक तो सोपूर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज चलोवं. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडूंक तुमकां आपयल्यात. सदांच दिनवाशी राहात. क्रिस्ताची शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. सगल्या शाणेपणान एकामेकाक शिकयात आनी बूद दियात. तुमची काळजां दिनवासान बरोवन स्तोत्रांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी कितेंय म्हणटात आनी करतात तितलेंय सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकुल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. देवाचे पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाचे पदवेन बांदलोलें मळब पळोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची व्हडली वर्ती कर्तृत्वां नियाळून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब: देवाचे पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवाची सोर नाशिल्ली मोहिमा सोमरून सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. शिंगां गाजोवन, विणेकीन नोऱ्यो वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब: देवाचे पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. घुमट धरून खुशालकायेन बुरकोटूं सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सतार धरून वेणू वाजोवन सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब: देवाच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सणसणीत तिनतिनीत कांचाल्यांचेर सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. देवान तुमकां जीव प्राण दिला, सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. जबाब: देवाचे पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराची वाखाणणी करात. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक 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 जोय जोय. आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सोबें जियेता आनी ताचो मोग आमचे सोबें सोपूर्णायेक पावला. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक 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 जोय जोय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. पूण तुमकां म्हाका कान दितल्यांक सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तुमकां जळटात तांकां बरें करात, तुमचे शिराप घालतात तांकां आशिर्वाद दियात, तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात. कोण तुज्या एका पोल्यार मारीत जाल्यार दुसरोय पोलो ताका दाखय. तुजें आंगावलें काडून घेत ताका तुजो जुबोय व्हरूंक आडायनाका. तुजे लागीं मागीत ताका दी आनी तुजी वस्त काडून वेल्या ताचे करची ती परतून मागूंक नाका. हेरांनी तुमचे सुरी केलेलें तुमकां जाय तशेंच तुमी तांचे सुरी करात. तुमचो मोग करतल्यांचो तुमी मोग करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें? तर पातकी पर्यान आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात. आनी तुमकां बरें करतल्यांक तुमी बरें करशात जाल्यार तातूंत तुमचें पुण्य कसलें? पातकी पर्यान तशेंच करतात. जांचे लागचें परत घेतल्यात म्हूण तुमी रावतात तांकां तुमी कितेंय उणें दिशात जाल्यार तातूंत तुमी पुण्य कसलें? दिलां तितलीं परत घेवचे मनान पातकी पातक्यांक उश्णें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात, तांकां बरें करात आनी परत घेवची आसा धरिनासतना हेरांक उश्णें दियात. तेन्ना तुमकां व्हडली मजुरी मेळटली आनी भोव वर्त्या देवाचे भुरगीं तुमी जातल्यांत. तर अनुपकारी आनी खोट्या मनशां सरी तो कंवाळो. जसो तुमचो बाप दयाळ तशींच तुमी दयाळ जायात. कोणाचीच नीत करूं नाकात आनी तुमची देव नीत करचो ना. कोणाकूच गुन्यांवकार करिनाकात आनी तुमकांय देव गुन्यांवकार करचो ना. दुसऱ्यांक भोगसात आनी तुमकांय देव बक्षितलो. दियात आनी तुमकांय देव दितलो. बरें चिकार माप दांपून चेपून हालोवन आनी ओतोसर सुयेन भरलेलें देव तुमचे उंटींत घालतलो. कित्याक ज्या मापान तुमी दुसऱ्यांक दितात त्याच मापान देव तुमकांय दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ, तुमकां वायट करतात तांच्या पासत मागात. नियाळाक आदार. आमी मनीस अस्कोत आनी हाकाच लागून आमचे तांय चुकी घडटात. पूण जो मनीस आपल्या भावाची चूक भावाटाच्या नदरेन पळयता आनी तोय आपल्याचे भाशेन एक अस्कोत मनीस म्हूण मानून घेता तो देवा मुखार व्हड मनीस. आयच्या समाजाचेर आमी नदर मारल्यार पळयता गिरेस्तकायेक, चुकीक वो गैरसमज लागून एक मोगी दुसऱ्या मोग्याच्या घात घेता. जायते पावटी मनीस आपले व्हडविकायेक, नांवाक, लजेक वो धंदेक लागून दुसऱ्या मनशांक किकोंट करता, वायट उतरांनी पाचारता, बऱ्या मनशाचें नांव पिड्यार करता. झगडीं, झुजां, वायट करण्यो, चोरयो, एकामेकाक फटोवप आदी ह्या आयच्या समाजान वाडत वता तें दिसून येता. जेजून आपल्या दुस्मानाचो पर्यान मोग केलो. आयज पासून आमकां असले व्हड महान मनीस दिश्टी पडटात जाणें आपल्याक वायट करतल्यांक बक्षिल्यात. देखीक आमचो पाप साहेब भाग्यवंत John Paul II, sister Rani Maria हांचें जिवीत भाग्यवंत जालें कित्याक ताणें वो तांच्यो घरच्यांनी दुस्मानाक बक्षिलीं. तर आमी आमच्या दुस्मानाक बक्षुया आनी ताचे पासत मागुया. तर आयज आमचो थाराव जावन दी, आमच्या जिविताचे यात्रेंत आमी आमकां वायट करतल्यांक पासत मागणें करूंक आनी तांकां बक्षूंक वावरुया.